बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्तान या दिससो प्रणाम पटवून कार्मेल प्रेरण कार्यामुखांतर देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज मोरयेचे कथावीन काळीस हाचे स्मरण आम्ही करता. सलुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 2 बोळी 40 51 50 1 पर्यंत. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्कचे पोरबेक जेरुसलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्षेंचे बरीच ती पोरबेक गेली. पोरबेचे दीस काबर जावन ती पाटीं परततना भुरगो जेजू जेरुसलेमातच रावलो. हे ताची माय बाप नेना जाली. तो पयण्यारांच्या पंगडान आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट सोलून ती फाटीं आयली. उपरांत ताणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारां मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताचीं सवालां जापी आयकल्ले सुमेस्त ताचे जाणटिकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली. तो वळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कितें केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुखीन तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात? ताणें उलयलेल्या त्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे संगता नजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, कालच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाचो दाबाजो आमी चलयलो. आनी आज मोरयेच्या कथावीन काळजाचें स्मरण आमी करता. आयच्या वाचपांत प्रतीक जावन वांजेलांत जेजू देवळांत शास्त्र्यां सांगता तर्क करचें पळोवंक मेळटा. शिकोणदारां बसून तांचें आयकून तांकां सवाल घालचे. जुदेव शास्त्री वा शिकोणदार तर्क करच्यांत संवाद चलोवच्यांत बारीच हुशार आनी ती तांची रीत सुरवेर तावन ते पाळन आयिल्ले. जे कितें एकलो सांगता तें आसा तशें ते पातयेनातले. हौद बसवा हौद, अल्ला बसवा अल्ला करनातले. ते सांगल्याक सक्कड वय म्हणचें ते करनातले. म्हाका एका व्यक्तीचो उडास येता. ताका कितेंय सांगल्यार येस फादर नो फादर, येस फादर नो फादर, दुसरें कांयच ताच्या तोंडांतावन येना. तसली रिवाज शास्त्र्यांची न्हय. आनी जेजूय तांचे सांगता बसून तर्क करता, संवाद करता, क्वेश्चन विचारता आनी आनीक गुंडायेर ते समजोवंक प्रयत्न करता. तें कितें अशें, तें कितें तशें, तें कितें अशें जाय नजो, तें कितें तशें जाय नजो.
सवालां विचारता. म्हणजे देवान उगडापी केल्ल्या सतां विशयंत, धा उपादेसां विशयंत आनीकी गुंडायेंत समजून घेवंक ते प्रयत्न करताले. आनी जेजूय तांचे संगता मेळटा आनी तांचे संगता सवालां घालता. आज आमी मोरयेचें खतावीन काळीज हाचें स्मरण करतना मोरयेच्या जिविताचेर नदर मारची भोव वाचपी आनी जोगतें. मोरयेनी सवालां विचारलीं. भोवशा मोरयेंतावनून तो जेजू सवालां विचारचो एक गूण शिकलो कोण ना. गब्रिएल बुडव्यान बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार मोरी म्हणाली, हें कशें साध्य? हांव आनीक येवंकार. आनी तिच्या सगळ्या जिवितांत तिणें अशेंच सवाल केल्लें आसा. कशें? देवाची कुशी हांवें कशी संपूर्ण पाळची? देवाची कुशी आनीकी बऱ्यान हांवें कशी पाळची? आनी आयच्या वांजेलांती मोरी जेजू लागीं सवाल विचारता, तुवें आमकां कितें अशें केलें? भोव न्हू भयणीनो, सॉरी मम्मी, चूक जाली आनी मुखार अशें करिना म्हूण जेजू म्हणच्या की तो कितें म्हणटा? कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात कितें? बारीच कठीण उतरां अशें दिसता. एक दिसाची वाट ती सोलोवन गेल्यान, परतून ती फाटीं येयल्यान, पूत खंय गेलो कोण ना, कितें जालें कोण ना. कसलें टेन्शन. आनी असल्या वेळार जेजू तावन असली जाप. कितें भोगलें ना मोरयेक. भोव न्हू भयणीनो, मोरयेक रागार जावंक ताका 4 वाजोवन ओन हाडूंक साध्य आसलें. आमच्यो आवयो तशें करतात, आमच्या वडिलां तशें करतात न्ही गी. उलटें उलयलें जाल्यार तिका रागार जावं येता आसलें. रागार जावंक सर्व हक्क आसलें, कित्याक ती आवय. आनी पूत सांगनासतना फाटीं रावला आनी आतां फाटीं जाप दिता. पूण मोरयेचें रिएक्शन कितें? तिणें सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जागोवन दवरल्यो. भाव न्हू भयणीनो, आमचो भावार्थ सांगता की मोरी खतावीन गरबी संभोवली म्हणून. म्हणजे अन्नाच्या उदरी ती जल्मतना देवान तिका सर्व पातकांतलें राखलें, कित्याक ती आपल्या पुताची आवय जावंक आसली. पूण मुखार भोव न्हू भयणीनो, ती कथावीन गरबी संभोवली म्हणटना उपरांत तिका पातक आदारूंक खंयचेच तेंते सवां येवनात म्हूण आमी चिंतलें जाल्यार आमी चुकता. तिकाय तेंते सवां आयलीं. तिणेंय पंत आव्हानां फूड करचें पडलें. चॅलेंजीस तिकाय आसले. पूण ह्या सर्व चॅलेंजीसांक, ह्या सर्व सवालांक मोरी कशी जाप दिता? रागार जावच्या की, आमच्या अस्कत सैमा वरवीं पातकान पडच्या की, मोरी म्हणटा, बापा ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें? ह्या सिच्युएशनाक हांवें कशी जाप दिवचें म्हूण तो चिंताय. ह्या घडितांत तुवें म्हाका कितें शिकयताय? बापा तुका महिमा हाडच्याक हांवें कितें करूं जाय? पळया, खंयच्याय एका सिच्युएशनार, खंयच्याय एका संदर्भार आमची जाप कशी जाता आनी आतां मोरी हांगा कशी जाप दिता. कोणें कितें सांगलें आमी तक्षण फाटीं उलयता.
रागार जाता, मारता, गाळी देता, शिराप दिता, वा देवाक सवाल करता, देवाचे शीण विसारता, भावार्थ सांगता, थंय हांगा धांवता. पूण त्या बदलाक मोरयेन आपणाच्या जिवितांत पाळलेली ती रीत आमी पाळली जाल्यार खंडी जावन आमी मोरयेची खरीं भुरगीं जातलीं हांव मात्र न्ही, मोरये भाशेन आमी सर्गींचें सूख भोगतले हांव. खंयचोय तो समस्या जावं दी, खंयचीय तें घडीत जावं दी, ह्या संदर्भार मोरयेन आपणाच्या जिवितांत पाळलेली ती रीत आमी पाळया. थोडीं सवालां आमी विचारया. आमी जेजू लागीं संभाशण चलोवया, जेजू संगी उलोवया, जेजूक थोडीं सवालां विचारया. कसलीं सवालां तीं? जेजू, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें? पिड्या फाटल्यान पिड्या येता, रीण काडलां, तकली उखलूंक जायना, अवचित्त मरण घडलां, एक्सिडेंट जाला, माथ्याक ओडल्यार पांयाक ना, पांयाक ओडल्यार माथ्याक ना, जिवितच नाका म्हूण जालां, कोण एकलो पाटी उलयला, नांव बेश्टेंच पाड केलां, आनी असले विविध संदर्भ आसात. आनी ह्या संदर्भार भरपूर सांगिनासतना आमी थोडीं सवालां विचारूंक जाय. कसलीं सवालां? जेजू, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें म्हूण तूं सांगताय? ह्या घडितांत तूं म्हाका कितें शिकयताय? ह्या घडितांत तुका महिमा हाडच्याक हांवें कितें करूंक जाय? वय मुखार पावून न्ही बडिनो, मोरये भाशेन कांय तें सवांक पाठ करूंक जाता, पातकाच्यो वंदवण्यो कोणशाक लोटूंक जाता, आमच्या काळजाची तशींच मोतीची समाधान राखूंक जाता. कित्याक म्हळ्यार मोरयेक सर्व संगती काळजांत जगोवन दवरूंक आदार दिल्लो तोच पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका दिला. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो क्रियाळ आसा. तर मोतींत सवाल उदेत आसतना ते सवाल देवा लागीं विचारया, ताचे वयर नियाळ करया, आनी तेन्ना खंडीत पवित्र आत्मो आमची मोत उजवाडायतलो. देवाक सवाल विचारच्यांत कसलीच सूख ना. सवाल विचारिजे ल्हानविकायेन, सवाल विचारिजे जाप जोडच्या नीज आशेन, आनी अशें खंडीत जावन आमच्या सवालाक जाप मेळटली, पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक येतलो. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर सगलो सुकनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगलो सुकनवाळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी, आनी ताचे सर उपकार केदींच विसर नाका. सर्वेस्पर सगलो सुकनवाळो आनी दयाळ. तोच सर्व तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडेंक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता, मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलाच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पर सगलो सुकनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पोर सगलो सुकनवाळो आनी दयाळ. राग करूंक सवकास काकुळतीन उदार. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, वय तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. सर्वेस्पर सगलो सुकनवाळो आनी दयाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय.
ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितां. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटां. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतां आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतां. आमच्या तेसावां पासत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मोरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. पोन भणिनो तुमकां सुमेजता मोरयेच्या कथावीन काळजाच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रुडॉल्फ पिंटो कार्कळा उडुपितावन, सरिता स्टीवन फर्नांडीस खंडिविली मुंबईतावन, फादर मार्क फुर्तादो कर्मेलीत, सिस्टर जेन मेरी रायपुरांतल्या भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली कर्मेलीत, सेलिन डिसोजा बजपे, रेनिल्डा सिक्वेरा उर्वा मंगळूर, रिशाब जस्टिन मस्कुरिनस बेंगळूर. तुमकां सुमेजतांक जल्म दिसाचे सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवदीन बॅप्टिस्ट फर्नांडीस मुंबय आनी जॉन डेनिस मोनीस बंटकल पांबुरतांव सर्वेस्पर देव हांकां सस्नीक विशय फोव करूं म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेजतांक एका पुरबायचो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोग आसूं.